26 जानेवारी तुमकां खबर आसा हो आमी गणतंत्र दिवस म्हणून मनयतात। लोकांची संविधान लोकांक जे प्रमाणे जाय त्या प्रमाणे जो बूक बरयल्लो त्या दिसा हो 26 जानेवारी आसा आनी बाबासाहेब आंबेडकरान तो पूर्ण केलो आनी त्या दिसाची सगळ्या लोकांनी आनंद मनयलो आनी हेकाच लागून 26 जानेवारी आमी मानता। आमकां जो कायदो कानून कितें आसा ते सगळे त्या संविधानान बरयल्ल्या कारणान आयचो दीस मनोवचो। जेन्ना इंडिया स्वतंत्र जालो तेज्या उपरांत ते संविधान बरोवपाक लागून कितले तरी दीस काडले आनी तेज्या उपरांत हे 26 जानेवारी दिसा तेंच्यांनी तो बूक पूर्ण केलो म्हणून तो आनंदाचो दीस। आमचे सगळे काम व्यवस्थीत जातले, आमकां कायदो कानून बरो आसतलो अशें म्हणून हो दीस मनयल्लो। आनी आयच्या दिसाक तुमकां सगळ्यांक उणीक परबीं 26 जानेवारी हो खरें म्हळ्यार अभिमानाची आमकां गश्ट। आज आमी स्वतंत्र उलयता, स्वतंत्र बसता, स्वतंत्र धांवता म्हणजे आमकां कितें हें आसा त्या ह्या संविधानान आसता। आनी हेकाच लागून तुमकां सगळ्यांक म्हाजो गोवा ट्रस्ट बॉम्बे आनी म्हाज्या फॅमिली कडसून म्हाज्या सगळ्या मेंबरा कडसून आयच्या दिसाची 26 जानेवारीची तुमकां सगळ्यांक उणीक परबीं आनी तुमचो दीस बरो वचो, तुमकां सगळें स्वतंत्र मेळो आनी देव बरें करूं।